खंय तरी आमी आयकलां की सांग्यावेल 26 गांव कितें इको सेन्सिटीव झोन म्हणून नोटिफाय जाल्ले आसा आनी तुमी हेजे पयलीं आवाज उठयल्लो कितें एक्झॅक्ट? इको सेन्सिटीव झोनाचेर आमी 2019 एक मोठी सभा नेत्रावळी वाडे गणपती मंडपान घेतिल्ली. 2019 आमचो आमदार आशिल्लो प्रसाद गांवकार. त्या वेळाचेर एक नोटिफिकेशन आयलें प्रसाद गांवकाराच्या नजरे आयलें. ते ताजे नजरे येतकच ताणें आमच्या मुखार तें दवरलें. तेन्ना आमकां अशें कळून आयलें की आमगेर कितलेशे गांव जे प्रामुख्यान एसटी गांव हे गांव इको सेन्सिटीव झोना भितर येतात. त्या खातीर लोकां मदीं एक जागृताय करपा म्हणून आमी 2019 आमी हो मुवमेंट चालू केल्लो. तोय बी सांगे विकास मंच ह्या नांवाचेर आमी तो मुवमेंट चालू केल्लो. तेन्ना जेन्ना आमी ताजेर विचार केलो तेन्ना कळ्ळें की हो इको सेन्सिटीव झोन म्हणटा ताजो विचार 2012 साकून चलतालो आनी 2014 ह्या इको सेन्सिटीव झोना संबंदी प्रत्येक पंचायतीक खंय ताज्यो हें जाल्ली कितें म्हणटात आमी नो ऑब्जेक्शन मागिल्लें प्रत्येक पंचायतीचें आनी प्रत्येक पंचायतीक ऑब्जेक्शन घालपा खातीर तें खंय ओपन आशिल्लें, पब्लीक हियरींग दवरिल्लें. पूण त्या पब्लीक हियरिंगाक म्हाका दिसता की पंच मेंबर किंवा सरपंचांनी कोणा जागृत केली ना त्या खातीर तें तांकां कळ्ळें बीन ना. पूण 2019 ऑलरेडी की हांगा लोकांलें ऑब्जेक्शन ना अशें म्हणून खंय तरी प्रस्ताव थंय गेलो अशें म्हणून आमकां प्रिंसिपल कंजर्वेटर फॉरेस्ट पळय जेन्ना आमी ताज्या ऑफिसान गेल्ले आमचो प्रसाद गांवकार आमदार आसा त्या वेळाचेर तेन्ना तें आमकां कळून आयलें. पूण सातत्यान 19 नंतर आमी प्रत्येक फावटी इको सेन्सिटीव झोनाचेर कितें इफेक्ट जातले, गांवच्या लोकांक कितें इफेक्ट जातले हें प्रत्येक फावटी कळोवन दिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता त्या वेळाचेर जेन्ना प्रसाद गांवकार जेन्ना पळय आमदार आसा त्या वेळाचेर जेन्ना आमी हो विशय वयर काडलो तेन्ना सुभाष फळदेसाय आमदार नाशिल्लो. पूण त्या वेळाचेर सुभाष फळदेसायन एक एप्लिकेशन सीएमाक एक रिप्रेझेंटेशन सीएमाक दिल्लें. ताची डेट म्हाका एक्झॅक्ट याद जायना पूण म्हजे कडेन कॉपी आसा ताची. ताणें त्या विशय काडलो की लोकांक इको सेन्सिटीव झोन म्हणल्यार कितें तें सारकी खबर ना. त्या खातीर तुमी एक डेट फिक्स करची, लोकांक ताजे बद्दल सांगचें आनी लोकांक जागृताय करून दिवची की इको सेन्सिटीव म्हणल्यार कितें तें. पूण हाजे नंतर म्हाका दिसता ताजो पाठपुरावो जालो ना. 19 नंतर आमी कितल्योश्यो मिटींग घेतल्यो, लोकांनी ताका भरपूर सपोर्ट केलो आमकां. पूण आमी खंयच राजकारणाक नाशिल्ल्या कारणान किंवा आमचो हात तितले पर्यंत पावलो नाशिल्ल्यान आमी ताजेर कांय सोक्षमोक्ष लावपाक शकली नात. पूण आज अशें जालां की काल सुद्दां पेपरार न्यूज आयलो की 26 सांग्यावेले गांव परत इको सेन्सिटीव झोना भितर वतात. आतां हाजें उत्तर आयच्या रुलींग आमदारान दिवपा जाय की हें जें पळय पब्लीक हियरींग जालें तें 2014 सुभाष फळदेसाय आमदार आसतना जालें. 2014 तांणी हो विशय लोकां मुखार कित्याक दवरना तोही प्रश्न आसा. 2019 जेन्ना पळय आवाज केलो त्या वेळाचेर आमकां ताणें कसलोच सपोर्ट केलो ना. इवन 2022 सुद्दां जेन्ना तो पळय आमदार आशिल्लो सुभाष फळदेसाय त्या वेळाचेर सुद्दां होच विशय घेवन आमी परत एकदां वाडे मंडपा भितर मिटींग दवरिल्ली. त्या मिटिंगेक सुद्दां आमी ताका सांगिल्लें पळय लोकांक कशें त्रास जातले, कितें त्रास जातले सगळें सविस्तर डिस्कशन आमी ताचे कडेन केल्लें. पूण ताजे नंतर ताणें ह्या विशयाचेर कांय फॉलोअप केलो ना. ताजे नंतर पळय टायगर रिजर्व म्हणून कितें आयलें. टायगर रिजर्व तेन्ना तो सांगलो की रस्त्यार पयलीं आपूण न्हिदतलो अशें म्हणून. आज तशें पळयत जाल्यार सुभाष फळदेसायक रस्त्यार न्हिदपाचो वेळ आयला. कित्याक 26 गांवां जी सांग्यावेली प्रामुख्यान जी गांव आसात ते गांव इको सेन्सिटीव अंडर गेल्ले आसात. आनी इको सेन्सिटीव भितर जर गांव जर गेलो तर ताजी परिस्थिती किती हें सगळें त्या नोटिफिकेशन पळयलें जाल्यार कळटा. पूण म्हाका दिसता की आयच्या तारखेक फक्त आनी फक्त राजकारण जाता. हें राजकारण बंद करचें आनी खऱ्यांनी जर सांगकारां खातीर जर ताका जर कितें दिसता की ह्या सांगकारांनी मत मारून ताका आमदार केलो ताजे नंतर ताका मिनिस्ट्री मेळ्ळी आनी ताची जर तो खरें जर परत फेड जर करतलो म्हाका दिसता सांगकारां खातीर जाल्यार तांणी आज परत एकदां सांगकारां खातीर आवाज उठोवपाची गरज आसा. पूण आजून तें ऑब्जेक्शन हाडून आजून खंय तरी स्टॉप करपाक शकता काय ऑलरेडी जालेलें जमा आतां ताजो फुडलो प्रोसिजर कितें जाला तें आमी कांय ताजेर मुखार चवकशी केली ना. कित्याक तर बाकीच्यांनी खंयच्या राजकारण्यांनी किंवा स्थानीक आमदारान सुद्दां ताजेर केन्ना विशय केलो ना, आमकां सपोर्टूय बीन केलो ना. आज ही ताजी जबाबदारी. सांग्याचेर जर कसलें जर संकट येता जाल्यार सांग्या प्रतिनिधी आज सुभाष फळदेसाय करता. ही सुभाष फळदेसाय जबाबदारी की लोकांक त्रास जावपा जायनात आनी ही जबाबदारी ताणें घेवची पडटली. आनी तुमी हेजो खंय तरी डिमांड करता की हेचेर कितें तरी तोडगो काडपूक जाय नाल्यार लोकांक त्रास जाता न्ही. हाजेर तोडगो ताणें काडपाकच जाय. प्रत्येक फावटी आपूण अशें करतलो तशें करतलो ते फटाशे मारून ते उपयोग ना. आज जेन्ना लोकांचेर संकट येता त्या संकटांत ताणें उबो रावन हे इको सेन्सिटीव हे गांव भायर काडपाचो ताणें 100% प्रयत्न करपा जाय आनी गांव भायर काडूंक बी जाय अशें म्हाका तरी दिसता. आनी कितें सरकार आसा प्रत्येक फावटी म्हणटात की डबल इंजीन सरकार. जर डबल इंजीन सरकार जाल्यार आज सांग्यावेले लोक आमचे चड करून एसटी बांधव फोंडा पडटा कित्याक तांकां जर त्रास जातात जाल्यार ताजी जबाबदारी आसा की हो विशय मुखार काडपाची आनी त्या लोकांक इको सेन्सिटीव झोनांतल्यान हे विलेजीस भायर काडपाचे.